आनी Government of Goa with collaboration central government DRS, deposit refund system scheme जी गव्हर्मेंटान हाडल्या ती खास कित्याक कोणी काडटा आनी वेस्ट दर्यान उडयता आनी आयसोलेटेड प्लेसीर उडयता आनी पंचायतीकूय त्रास जाता, तशेंच आमची गार्बेज मॅनेजमेंट टीम आहा तांकांय त्रास जाता. सो हे आमी पयले आतां म्हाका दिसता मोरजेन, पेडण्यासून पयले फावट मोरजेन तुमी चूज केल्या आनी हे आमी इन्स्टॉल करपाचे मार्गार आहा. सो तीन प्लेसीर इन्स्टॉल जातले आनी तीन प्लेसीर इन्स्टॉल जाल्या उपरांत कसो रिस्पॉन्स लोक दिता त्या प्रमाणे मागीर चर्चीन जावं स्कुलान इन्स्टॉल जातले. सो म्हाका दिसता ही न्यू टॅक्नॉलॉजी, एआय टॅक्नॉलॉजी, आनी आतां एआय टॅक्नॉलॉजी सगळ्याचो वापर जाता. सो सगळ्या नागरिकां कडेन मागता की जाता तितलो हेचो यूज करपाचो, भायर उडोवपाक, कित्याक तुमकां बेनिफीट आहा. तुमी ते बॉटल घातल्या उपरांत ह्यो पयशे क्रेडीट जाता एकावंटार. ही बरो initiative. It is a new technology and for new generation. आनी म्हाका दिसता प्रायम मिनिस्टराचें हेंच स्वप्न आहा की आमची India is a fast growing economic country. अशें करून आमचो under the leadership of Doctor Pramod Sawant हें सरकार बरें काम करता म्हणून तेजी तोखणाय करता आनी म्हाजे दोन उतरां सोंपयता. Thank you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.